हांव तुमकां मुद्दामून आनी एक गजाल ताका ॲड करता। एक म्हणजे आपल्या घरांतलो कोयर पिशवेन घालून रस्त्यार उडोवं नाकात। आपल्या घरांतलो हाडून पिशवी रस्त्यार उडोवं नाकात। सगळे आमी कलेक्शन करता। पंचायतींनी कलेक्शन सेंटर्स आसात, म्युनिसिपालिटीनी कलेक्शन सेंटर आसात। म्हजें घर क्लीन आसचें आनी रस्तो पिड्ड्यार जावचो, ही जर वायट प्रवृत्ती आहा पळय न्ही ती प्रत्येकान बंद करची। हाडून कोयर पुला वयल्यान उदकान उडोवं नाकात, निदान तितके तरी सांबाळात। आनी सगळी कडेन जी कलेक्शन सेंटर आसात थंय व्हरून दवरात। स्कुटरींतल्यान वयतना वयतना हांव काडटलों आनी भरलेल्या कोयराची पिशवी न्हंयन उडयतलों, हें चलचें ना। आनी तें म्हाका दिसता हांव तितकी रिक्वेस्टूय सगळ्या जाणांक करता, आपल्या घरांतलो कोयर हाडून रस्त्याच्या देगेक उडोवचो न्ही। कोयर सगळो काडपाक आमी क्रोड्स ऑफ रुपीज वी आर स्पेंडींग एन्युअली, क्रोड्स ऑफ रुपीज हे ट्रीट करपा खातीर। पण तें गोंय क्लीन करपाक आनी क्लीन दवरपाक म्हाका दिसता आमच्या समेस्त गोंयकारांनी मदत करपाक जाय। इवन दो द हॉटेलर्स, बरेच जाण तुमचे कॉन्ट्रॅक्टर्स जे त्यांनी कोयर ट्रीट करपाचो आनी उडोवपाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्यात ते कोयर लागीं करतात आनी रस्त्याच्या देगेक उडोवतात। हाज्या फुडें ताजेरूय बी हांवें ऑलरेडी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ताका स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन्स दिला, खंयच्या हॉटेलांतलो जर कोयर येवन रस्त्यार पडलो आसत जाल्यार तोय बी आमी टॉलरेट करचे ना। म्हणून हे सगळें करता आसतना एनवायरमेंट क्लीन आनी नीट, गोंय ग्रीन आनी क्लीन ही दवरपाची जबाबदारी ही आमची सगळ्यांची आसा।